कालचो डिसिजन जाला KTCचो आनी KTCचे रिप्रेझेंटेटीव म्हणून जगदीश बाब येयल्ले आसा आमचो झेडपी आसा मोहन हांगा ह्या सावड्डे मतदारसंघाचो झेडपी मागीर आमचो गांवकार ग्रूप बाबलो आसा बाबलो बाकी सगळे अधिकारी हे सगळे आनी सगळे बांधवांना एक गजाल सांगपाक उमेद जाता कितें की फाटल्या दिसांनी 2 कदंबाच्यो बशी स्कुलाच्या भुरग्यांक लागून चालू केल्ल्यो डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडांतल्यान मेळ्ळ्यो आज जी पळय ही बस आसा न्ही ही बस सकाळीं आसा ती बस 7:30 स्टार्ट जातली आनी पणजे वचची आनी पणजेसून परत हांगा दोनाक पावतली दोनाक हांगा पावले उपरांत ह्या सायडीच्यान धारबांदोडेच्यान उसगांवच्यान फोंड्या वयतली आनी तशीच ती पणजे वयतली परत मागीर इतले आमी सांजचे हांगा पावतले हांगा 7:30 पावतले हांगा एक कसंय रावता ती बशी त्या थंय रावपाक बिवपाक सगळो जागो आसा वेवस्थीत त्या खातीर खुबश्यो गोश्टी ह्यो पळय आसा त्यो जाल्या आनी त्यो परमनंटली टिकोवन दवरपा जाय तुमकां सगळ्यांक सकाळी फुडें तुमी सगळे भेटले आनी येयली सुरवात करपाक त्या खातीर सगळ्यांक हांव चडांत चड देव बरें करूं धन्यवाद.